Operation Sindoor. Operation Sindoor, we must congratulate the Honorable Prime Minister, Honorable Home Minister and the Government of India for जे ऑपरेशन सिंदूर केल्लें आसा. खऱ्यांनी त्या नांवान भितर इतकें वजन आसा की आमी पळयल्लें आसात की यंग डायनेमीक आर्मी आनीक नेवल जावं ऑल थ्री मिलिटरी एअरफोर्स एवरीबडी आमचे विमेन्स दे हॅव कम फॉर अ प्रेस कॉन्फरन्स विथ ग्रेट कॉन्फिडन्स. इट शोज द कमिटमेंट ऑफ इंडिया टुवर्ड्स आमचे तांणी जे मनीस आसात तांकां नांवां विचारून धर्म विचारून मारले आनी बायलांक सोडले म्हणून तांचो सिंदूर पुसलो. म्हणूनच परत एक फावटी ह्या सिंदुराचो बदलो घेवपा खातीर भारत सरकारान जे पाक ऑक्युपायड काश्मीर आसा, हे दहशतवादी अड्डे आसात हांकां जोखून मोजून मारलेले आसात. म्हणजे जे दहशतवादी पण ताच्या भायर एकूय सिविलियन मरचो ना इतके प्रिसायज ऑपरेशन्स जे सिंदूर केल्ले आसा जाणे करून कोणाकच खंयच्याच रहिवाशाक कसलो त्रास जावचो ना आनी भारताचे एक रक्ताचो थेंबूय थंय गळो ना. हें सगळें ऑपरेशन इतकें सक्सेसफुली केल्लें आसा म्हणून आय कॉंग्रेच्युलेट एंड कॉम्प्लिमेंट एप्रिशिएट द वे दीस ऑपरेशन इज बीन कॅरीड आउट अँड वी आर प्राऊड दॅट वी आर इंडियन. आणि म्हाका दिसता की आमच्या भारताची जी आमची शक्ती आसा, आमचे आर्मी आसतले, आमचे नेवल ऑफिसर्स आसतले किंवा आमचे एअर फोर्स आसतले इज कॅपेबल ऑफ हँडलिंग ऑल सच सिच्युएशन्स. म्हणूनच पाकिस्तानाक परत एक फावटी बरें प्रत्युत्तर मेळ्ळें आसा आनी परत अशें कितें जालें जर जायत आय एम शुअर दॅट इंडिया वील टेक रिवेंज ऑफ ऑल सच. म्हणजे दहशतवाद कोणी केलो जर जायत जाल्यार ताका चिरडून उडोवपा खातीर भारत सक्षम आसा. थँक्यू.